सेव गोवा सेव म्हादय मुवमेंट हाणें जो उलो दिला की गोंयकारांनी बात्यो पेटोवच्यो फाल्यां आमची सुप्रीम कोर्टान केस बरी जावची पळय आनी हे न्हिदिल्ल्या सरकाराक जागे करचे म्हणून हाजे खातीर फातोर्डेचे जनतेचे वतीन फातोर्डेचो लोकप्रतिनिधी म्हणून हांवें आज ह्यो बात्यो पेटयल्यात आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी ही म्हादय साल्वार करपाक एकनिश्ठ आहा आमी सदांच म्हादय साल्वार करपाक आनी ताचे खातीर कसलोय लढो फुडें व्हरपाक आमी बरोबर आसतले हें हांव गोंयचे जनतेक उतर दिता आनी मागता की जो सरकार म्हादय विकता आनी ताचे फुडें कर्नाटकान वचून जे मनीस आमची म्हादय व्हरता त्या मनशांक सपोर्ट कर म्हणून सांगपी असले सरकाराक गोंय विरोधी सरकाराक बेगिनल्या बेगीन घरा धाडपाक खंयच्याय परिस्थितीन कशेय भशेन हो सरकार गोंय विरोधी हो गोंयचे आवय करून विकता आपल्या कदेला खातीर असले सरकाराक बेगीन घरा धाडपाक सगळ्या लोकांनी एकवटान फुडें वचचें म्हणून हांव गोंयचे जनते कडेन मागता. म्हाका दिसता ह्यो ज्यो वात्यो लायल्या हो पयलो स्टेप खूब स्टेप फुडें घेवंक जाय हे फुडें स्टेप घेवपाकूय एकवट जाय आनी गोंयची जनता जर एक जाली जाल्यार व्हडले व्हडले केदे व्हडले डबल इंजीन जाले तांकां आमी धडो शिकोवंक शकतात हो निर्धार आमी दवरपाची गरज आहा मनान आनी हांव गोंयचे जनतेचे वतीन तुमकां सांगूंक सोदतां. देव बरें.